अजय आता फाटल्यान तुमी पळयता स्टेज आहा पळय ती माड्डोल हांगासर एस टीची ट्रायबल लोकांची हें जाली मिटींग जाली ऑन पॉलिटिकल रिजर्वेशन तर कितें पळयता तुमी सगळें मिटींग ॲक्च्युली वो पयलीं आमकां जेन्ना सांगलेलें जेन्ना आमकां उलो मारलेलो हे उठाचे बॅनर अंडर हे सगळें जाता आतां फुडें वयता पयलीं ते मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर एस टी हो जो ग्रूप आसलो तेज्या अंडर आमी सक्रीय रावन 2023 आमी व्हडलें आंदोलन केल्लें असेंब्लीचें तेजे नंतर हें मागीर फुडें फुडें वचून आतां करून एक पास जाल्लो आनी तुमचे माणकुले गोवन आवट ऑफ बॉक्साचेर आमी डिटेल इंटरव्यू हो केल्लेलो आसा ताकाच लागून हे फुडलो स्टेप जे जायना म्हणून म्हणजे ते नोटिफिकेशन आवट जायना म्हणून उठान अनावन्स केल्लो की प्रोटेस्ट आसा म्हणून आतां तो प्रोटेस्ट जेन्ना नोटिफिकेशन एनफोर्स जालें 6 तारखेच्यान चालू लागले तेन्नाच्यान तो प्रोटेस्ट करून तेंच्यांनी मेळावो म्हणून केलो सो आतां हो आयज मेळावो आसलो मात आमकां सांगपाचें पयलींच चित्र पळोवन मातशें दूख दिसलें की जे 4 आमदार आमचे युनायटेड आसले आनी एकठांय रावल्ले ते तितूंतलो ट्रायबल मिनिस्टर आमचो रमेश तवडकर आनी आमचो स्पिकर गणेश गांवकर ते हे माचयेचेर आमकां दिसूंक ना सो कितें रिजन्स आहा ते आमकां खबर ना आनी दोगूय आमचे व्हडले लिडर्स आनी दोगां कडेन तशें हें आसा की म्हणटात तशें हें आसा पावर आसा एक ट्रायबल मिनिस्टरूच आयज जितले व्हडली मेळाव्याक आयज ना सो हें खंय ते करून लोकूय हांगसर भायर उलोवपाक लागले बाबा अशें कित्याक जालां काय म्हणून तर ते आमकां फुडें उलोवपाचें ना ते एक्सप्लेन करतले मात हें आतां फुडें चित्र कशें आहा की बेगीच्या बेगीन फुडें हो प्रोसेस जावपाक जाय जशें की आमी पयलीं सांगलां हेजेर एकटान डेट बरयली ना की 1 म्हयन्यान जातले 2 म्हयन्यान जातले आनी हांगसरूय जे लिडर्स आहा तेंच्यांनी सांगूंक ना की बेगीन जातले तो प्रेशर आमी सरकाराचेर मांडपाक जाय सरकाराचेर प्रेशर मांडटलो फक्त हांगा मेळावो घेवन जावची ना मिटिंगे घेवन जावची ना आतां जावंक जालो एक्चुली प्रोटेस्ट जावपाक जाय जो आमी पोस्ट हे फाटी घेवन आतां मेळावा केला प्रोटेस्ट जावन कित्याक आतां फुडें असेंब्ली आहा आतां जे लेटर तुमी जे पळयता जे लेटर मिनिस्ट्री ऑफ लॉ हितून हेणी एका रजिस्टर जनरल आसा आनी सेन्सस कमिशनर हांकां धाडलेले आसा रजिस्टर जनरल वो अमित शाहच्या अंडर येता तोवूय तेजी विजीट आतां प्लॅन आसा तेगेर प्रेशर येवपाक परत जे गोंयचे आदिवासी जावन ते जे आदिवासी म्हणटा आमी ते तेंच्यांनी हो प्रेशर जावन ते सरकाराक दाखोवपाक जाय आसलें तशें एक संदी आसली आमकां प्रोटेस्ट करून बट ती संदी वचना ती संदी परत येता कित्याक आतां सेशन आसा 30 तारखेच्यान सेशन 3 दिसाचें सेशन 31 तारखेच्यान तेज्या पयलीं हांव डिमांड करता आनी आमी आमच्या पार्टी तर्फे आनी समाजा तर्फे डिमांड करता की हे सेन्सस जे आहा ते कमिशनर येवन बसोन सेन्सस तेणी 30 तारखेच्या 31 तारखेच्या पयलीं हो कंप्लीट करपाक जाय हे आमचो डिमांड आहे कित्याक कायदो तेजेर सायलंट आहा केन्ना सेन्सस कमिशनर येवन बसतलो जे लेटर धाडला मिनिस्ट्री ऑफ लॉ तेगेर तेणी डेट दिवंक ना बाबा अमके तारीख तूं ऑफिसान येवन बस ते सेन्सस ऑफिस आसा पणजे पाट्यार ऑफिस आसा थंयसर येवन बस काम चालू कर म्हणून सेन्सस कमिशनर कोण आसतलो तेवूय तेणी सांगूंक ना सो हे सगळे मुद्दे जेन्ना जो सप्टेंबरान येवपाचो फर्स्ट विकान अमित शाह तो येवपाचो ताका तरी मुद्दे मांडपाक जाय बेगीच्या बेगीन जावपाक जाय फक्त मेळावो घेवन हांगा मागीर जागराच्यो गजाली नाजाल्यार हांगासर आमी आयज आमी एमएलएचे भाशणूय पळय तेणी सांगलें की जे लोकांनी आमकां रस्त्यार हाडला तांकां रस्त्यार हाडपाक आमी फाटीं सरचे ना म्हणटा ते लोक कोण ते स्पेसिफिकली तेणी सांगपाक जालें बीजेपीचें नांव तेणी घेवपाक तुमी म्हणटा की उक्तेपणी करूंक जाय ना ते उक्ते करून सांगपाक जालें कित्याक तें आतां लुकोवपाचें कांय ना आतां लुकोवपाचें कांय ना तेणी उक्तेपणून सांगपाक जालें की ते बीजेपी तो सांगपाक जाता तो बीजेपी तर कित्याक इतलीं वर्सां तो आतां 10 वर्सां बीजेपीन सपोर्ट करता आतां तो बीजेपीन डायरेक्ट आहा तर तेणी ते डायरेक्टली सांगपाक जालें की बीजेपी करता आनी आमी जर सांगता बीजेपी इतले धाडस आमी तरी एज अ ट्रायबल आमी धाडस करता की हे बीजेपी आमकां फाटलीं 14 वर्सां नाचयता त्या 2023 वर्सां जाली तितून मेजॉरिटी 14 वर्सां डबल इंजीन सरकार आसा वत अमित शाहजी वत प्रधानमंत्री आसा मोदी आसा आनी हेच प्रमोद सावंताची सरकार आनी हेच सरकाराक हे सगळे पाठिंबा दिलेले आमचे आमदार आसा एक मुद्दम म्हाका लेखपाचें की केन्ना जातलें कितें जातलें आमकां तेगेर खूब हें आसा कितें म्हणटा तें हें आसा क्लियर ना थोडे जाण म्हणटा जातले थोडे जाण म्हणटा जावची ना म्हणटा आमकां जाय बेगीन जाल्लें बट कायदो तेगे सायलंट आहा आनी प्रोसिजर इतले डिटेल आहा की कितें जावंक शकता पूण आमची तयारी कितें आहा जर 31 तारखेच्या पयलीं सेन्सस कमिशनर बसना जाल्यार आमी कितें करतले आमी एसेंब्लीचेर प्रेशर हाडटले परत कित्याक हें आतां जागोर बी कितें करपाचें ती कविता म्हणपाची ती एसेंब्लीन म्हणपाची आनी आमच्या समाजा खातीर म्हणपाची असो आतां टायम येयल्लो आसा दुसरें
आमी सांगूंक सोदता आमी हेवूय सांगूंक सोदता हे हितून की सगळे युनायटेड आसा आनी आमी आयज उठाक लागून येयल्या नाजाल्यार एक MLA आसा हांगसर नाजाल्यार दुसरे आटनवाद आसा आनी आमचें ऑर्गनायजेशन आसा म्हणून येवन आमी समाजा खातीर येयला लोकां खातीर येयला आनी तेच जर लोक तुमकां तुमच्या फाटल्यान रावले जाय जाल्यार तुमी तशें काम करूंक जाय आतां पॉलिटिकल रिजर्वेशन कित्याक 4 जर आमचे MLAs येता आमकां जाल्यार आमकां कितें मेळटा 4 हांव एज अ पॉलिटिशियन आमकां तसो बाकीच्या म्हाजी कॉन्स्टिट्युन्सी काय रिजर्व जायना सो बाकीची कॉन्स्टिट्युन्सी तांकां फायदो जातलो तांकां फायदो जाता आमचो कितें फायदो ते जे रिप्रेझेंटेटीव 4 येता हक्काचें जे रिप्रेझेंटेशन तांकां मेळटा तेंच्यांनी आवाज उठोवंक जाय ते जेन्ना जेन्ना इश्यूज जातात ट्रायबलांचे कसले तिथे उठोवंक जाय आतां सद्याक 4 जाणा ते आवाज केन्ना ट्रायबल्सांचे उठयना एक जेन्ना लास्ट वीक जेन जी उठाची मिटींग जाली तेन्ना एकट्यान एक भाशण दिल्लें की म्हाजो बापूय सरकारान आसा मात सरकार म्हाजो बापूय न्हू बरोबर तेच आमी फुडें एका आमी ते फुडें व्हरता आमी तेका आमी समर्थन करता म्हाजोय बापूय सरकारान ना मात हो सरकारूय म्हाजो बापूय न्हू हे आमी ठामपणे सांगता मात हे जे बापूय नाजाल्यार आमचो आजो नाजाल्यार काका मामा हे 4 जाण आसा पळय हे सगळे सरकाराचे जावय जाल्ले हे BJPचे जावय जाल्ले हो जाहीर आरोप आमी करता कित्याक हे जावयांक आतां टायम मेळ्ळो आसा आपले मावडे सोडपाचे मावडे म्हणल्यार कोण BJP सोडपाचे आनी आपल्या घरा येवपाचे घरा म्हणजे समाजा कडेन येवपाचे लोकां कडेन रावपाचे टायम मेळ्ळो कित्याक हे जावय जेन्ना आसता पळय तेन्ना ते चिमला युनिटी मॉल 44 डेज आमी बसले तेन्ना पावूंक ना हे जे जेन्ना कोण बापूय नाल्यार मामा नाल्यार काका कोण म्हणटा पळय आनी दुसरे आजो आसा पळय ते कारापूर केन्ना पावूंक ना नाल्यार ओल्ड गोवा आतां गाडेकार हे करता ते तांकां पावना जितले इशू ट्रायबल लोक हे करता पळय थंयसर पावना सो जावयांनी आपले मावडे सोडपाची गरज आहा BJP पार्टी सोडपाची गरज आहा आनी समाजाच्या वांगडा रावपाची गरज आहा आनी मागीर समाज तुमच्या फाटल्यान रावतलो तुमी अशें चित्र दाखयता की तुमी एकट्यानूय आयज BJP सरकाराक ब्लेम करूंक ना की 14 वर्सां डिले कित्याक केले बाकीची सरकार तेच्या पयलीं आसली आतां सद्या BJP सरकार एकट्यानूय ब्लेम करूंक ना सो हे हितूनसून कळटा की तुमी एकट्यान BJP सरकाराक लागून जाल्ले आसा अशें चित्र कळटा असो म्हाजो तरी इंटरप्रिटेशन आसा मात तशें जर ना जाल्यार तुमकां संदी आसा आमच्या वांगडा रावपाची आनी हे सरकाराक भायर मारपाची आता तुमी म्हणटा कितें काय फायनल खंय कमी पडलें हे पळय आयज मेळावो आसलो फायनल खंय तुमच्या हितूंतल्यान तो जावंक ना जो तो जावंक जाय आसलो पळय ना तशें चित्र दाखोवंक ना कित्याक 2 आमचे लिडर्स आसले ते ट्रायबल मिनिस्टर आनी तो तेका आमी म्हणटा पयलींच्यान म्हणटा तो हे क्रांतीवीर तेका नांव दिल्लें आसा खंयसरूय डिपार्टमेंटान वर तेजें नांव आसता क्रांतीवीर म्हणून आनी क्रांती मैदानाचेर एक नवी क्रांती आमी करताली एक स्टेप आमचे हे लॉंग टर्म विजन 2003 पेंडींग आहा ताका लागून हे फुडले स्टेप्स कितें आहा तो जाणकार आहा तेजें आमकां मार्गदर्शन जाय आसलें तो आयज ना म्हणून एक संशय येता दुबाव येता आनी होवूय ना कोण म्हणटा तो स्पिकरूय ना सो हे 2 लिडर आमचे मेन ना आनी जेन्ना तुमी म्हणटा युनिटीची गजाली आमी सुद्दां आयज सगळे पार्टी डिफरन्सीस सोडून पार्टीन हे सोडून कित्याक खुबशे लोक म्हणटाले की उठा हो आहा तो पयलींच्यान एक पार्टीक BJP हे करता सपोर्ट करता अशें एलिगेशन येता ते सोडून आमी विसरून आमी समाज म्हणून फुडें येयल्ले मात जेन्ना एकठांय जावंक सोदता तेन्ना तुमी अशें चित्र दाखयता की वेगळे आहा ते आमकां तुमी पटोवंक ना मात आमी अशें जर तुमी करता की तुमकां टिकेटी मेळपाक जाय म्हणून अशें ते फुडें तुमी जर हे करता जाल्यार तुमची नजर आमची नजर तुमचेर आसा तुमकां कितें जेवण दिवपाचें फुडें आमी दितले आतां हे म्हणटा तुवें एसेंब्ली येता म्हणटा आनी कमिशनर बसना जाल्यार दिसता तुमचे 4 जाण आमदार आहा पळय इन्क्लुडींग स्पीकर आनी ट्रायबल मिनिस्टर हे हितून एसेंब्लीन तो विशय काडटले विशय डेफिनेटली काडपाक जाय कित्याक सांग आतां फक्त ओगी रावन फायदो ना कित्याक पळू लास्ट 1 वर्स आमी कांयच प्रोटेस्ट करूंक ना 2023 केल्ले मागीर 24 तेंच्यांनी पेडे वाटले सगळे सेलिब्रेशन केले आयज जर तेन्ना 23 जालें म्हणून तुमी पेडे वाटले तर आयज तुमी मेळावा कित्याक घेतला तेन्ना ह्याच लोकांनी थंयसर पेडे वाटलेले न्हू हे सगळे जे लोक आहा तेंच्यांनी पेडे वाटलेले आनी आतां ते फुलां दिवपाक गेल्ले ते आतां फुलां दिवन आतां मेळावा करता बरोबर गजाल आहा मात जेन्ना पर्यंत जायना मदीं गॅप सोडपाक जायना कंटिन्युअस एक्टिविटी आसपाक सरकाराचें प्रेशर पडटा जशें की हांवें सांगलें अमित शाहजी जो आहा तो रजिस्ट्रार जनरलाचे ते डिपार्टमेंट आहा ते मिनिस्टर तेजे कडेन आहा ते बेगीनच्या बेगीन तेणी हे करपाक जाय की ऑलरेडी सेन्सस डेटा आहा 1.5 लाखाचो सेन्सस डेटा 2011चो तेजे 4 कॉन्स्टिट्युन्सी आमच्यो त्यो आमकां पडटा सो ताका लागून हे फुडें तेणी व्हरपाक जाय जर व्हरना तर आमची नजर तेगेर आहा ते करिना आमदार करिना तर आमी आमच्या समाजा खातीर जशें गांवागांवांनी वावरता तशें हे रिजर्वेशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन तांकांच मेळोंक जाय म्हणून ते 4 आमदार आतां ते इच्छूक आहा न्हू फुडें हे पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचेर झगडपाक नाजाल्यार आपल्या कॉन्स्टिट्युशन रावपाक ते इच्छूक आमी इच्छूक ना
आमी रावतले काय ना तेका डावट हे प्रेझेंट MLA तांकां हेची गरज चड आसा पॉलिटिकल रिजर्वेशनान सामान्य लोकांक कांय फायदो ना सामान्य जे आदिवासी तांकां कांय फायदो ना कॉन्स्टिट्युशनल रायट केन्ना सक्सेसफूल जातलो जेन्ना 4 कॉन्स्टिट्युशनल रिजर्व जातले रिजर्व जावन आमदार येतले ते झगडोंक जाय मागीर ना तेच जर पार्टीचे वांगडा जावय कशे रावले आपल्या मावळ्यात रावले जाल्यार ते कांय फायदो ना रिजर्वेशनाचे रुपा जर तुमी खंय पिता पळयता आयज मिटींग जाली पळय आयज जर ते मिटींग तर पळयलें आसत तर न्ही आयज खरो मुद्दो आशिल्लो की जो आदिवासी जो ट्रायबल म्हणल्यार हो शेतकरी कश्टकरी असो लोक जो लोक आयज सेफ आसा आनी ह्या लोकां खातीर हेंची जे आयज जे आंदोलन जे आसा हेजे कितें हेंचो हे स्टँड आसतलो कित्याक आयज तुमी पळयता आयज जे कश्टकरी जे आदिवासी लोकांचे जमनी वयता ते आयज ते लोक सगळे रस्त्यार आसा कारापूर सारके आतां गेले 100 वयर दिसा वयर ते रस्त्यार आसा पूण अशे वेळार कितले लोक थंय तांकां मेळपाक गेले आज जितलो लोक जो हांगसर तो जमलेलो तर न्ही हे आंदोलनाक होच लोक जर त्या कारापूरच्या लोकां बरोबर तर रावलो न्ही तेंचें आंदोलन सक्सेस जातलें आशिल्लें तेंच्यो जमनी तांकां मेळटल्यो आशिल्ल्यो पूण अशे वेळार आमचो ट्रायबल लोक कित्याक फाटीं रावता हें म्हाका तरी कळना आनी हे म्हणटात की सरकारान आमचे इतले वर्सां 10 वर्सां जालीं आडोवन दवरल्यात अरे बाबा तुम्ही 2 जाण ह्या सरकाराक आसा तुम्ही सरकाराक विचारा न्ही असेंब्लीक कोण विचारतलो आनी जर तुमच्या सरकार आयकना जाल्यार तुमी ह्या सरकाराक कित्याक रावल्या हांव तांकां जाहीर आव्हान करता जर हे असेंब्लीक जर रिजर्वेशन करिना तेंच्यांनी चौगांनी सांगचे ही आमी फाल्यांच्यान BJP राजीनामा दिता आनी आमी जे ट्रायबल लोकां बरोबर रावतले आतां हेंचे कडेन हिम्मत जर हिंका तर खुर्चेची आशा आसत न्ही जाल्यार सांगताले हे फक्त लोकांक हे सांगपा खातीर न्ही की बाबा आमी हे करतले ते करतले झगडोवपाक जाय कोणा कडेन झगडटले सरकारूय तुमचो तुमी सगळे आयज जो आदिवासी लोक जो आसा न्ही हो सामको एकदम संकटाक आसा तेन्ना हांव मागता हे जे राजकारणाचे विचार तुमी जर खरेंच तुमकां आदिवासी लोकांचो अभिमान आसा जाल्यार तुमी तेंचे बरोबर रावन जो आमचो ट्रायबल लोक आहा कशे आमी वयर काडटले हेजेर तुमी विचार करपाक जाय ते सांगून देव बरें करूं. हांव मागता आमचो सुनील गांवकर जो आमचे पार्टी आसा रेवल्युशनरी पार्टी तेजो पयलींचो 2022 सांगे कॉन्स्टिट्युशन तो कंटेस्ट केल्ले आनी सायजेबल वोट शेअर मेळ्ळले आनी सांगे तुमकां खबर आहा एक त्याच्या विचारी तुमी हे बद्दल विचारा. सगळ्या युवकार सुनील गांवकर सांगे मतदारसंघ प्रश्न एकूच पडटा जो आमगे अजय जो CS पार्टीचो ट्रेजरर म्हणून आसा म्हागे बापूय सरकारान ना आनी सरकारू म्हागे बापूय ना हें सत्य आहा ही गजाल ही सत्य कारण कितें आसा हांव आतां ज्यो मिटींग पळयता आमी मिनी मिटींग लायल्या आमगे आमगेले लिडर थोडे आसा की दिशाभूल जशें जाता स्वता आमकां खबर ना खंय पावलां आनी कितें पावलें तें हांव म्हागे एकूच प्रश्न आमगे लिडरां कडेन सरकारा तुमी ब्लेम करपाक ते खंय दिसना म्हाका एकूच प्रश्न पडटा बाबा तुमी हें करनाका कितें उत्सव म्हणनाका पेडी वाटनाका फोगोडी मारनाका फोगोडी मारिनाका कारण कितें आसा फोगोडी केन्ना मारा 4 कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणटा पळय 4 कॉन्स्टिट्युन्सी रिजर्व जावन या तेन्ना फोगोडी मारा हे मागे जे लोक जे आदिवासी लोक जे खंय रेडी जाता मिटिंगे जावं आंदोलनां रेडी जाता प्रोटेस्टाक आमी आसले 23 प्रोटेस्टाक अशें ना की फोगोडी मारनाका जेन्ना खरी सत्य कितें आसा दाखोवन दिया तेन्नाच आदिवासी समाज म्हणटा कितें जातलो त्या दिसा रिजर्वेशन जातलें सारकें रिजर्वेशन जातलें ऑफिशियली सो त्याच दिसा तुमी म्हणटा कितें विक्ट्री म्हणून हीच विक्ट्री सारकी कित्याक आयज सगळे लिडर आमगे जे आसा ते सांगता की 23 वर्स लागले आनी बाय आतां आमगे इलेक्शनाक जे आमगे आतां 14 वर्सां जालीं म्हणटा जेन्ना सरकार डबल इंजीन आसा तेन्ना तेंच कारण म्हणटा की 23 वर्सां आनी 14 वर्सां काळाकाळ आहा जो तुमी आयज आनी मनवता कितें आयज हें जशें आमगे अजयान सांगलें हे प्रोटेस्ट जावपा जाय आसलो इतलो टायम हो धांवपा नाका आसलो आनी एकूच शिटकावणी कित्याक आयज जसो आदिवासी संघट आहा जो मूळ हक्क आसलो जो आदिवासी तो आयज खंय ना खंय चोपत गेलो आसा मना पडलो आसा तो वयर काडपा जाय आनी लोक बाबडी येता आजे जातलें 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 कोणाकूच खबर ना खंयची हेजेर उरलें तें तुमगेले जे प्लॅटफॉर्माचेर जशें आमी विस्तारीत अजय खोलकरांचें सांगलें तें कोण आयकोपाक तयारी ना बाबा म्हणटा जालेंच म्हणटा फुगडी मारपाक लागता ना तशें ना तें हांव आमगे जे लिडर आहा STचे तेंचे कडेन आव्हान करता जाता तितले बेगींतल्या बेगीन
जें जें कितें करपा आहा तें तुमी कशें करपा आहा तें करा, नाल्यार लोकां हाती जर पडलें जाल्यार हें मोठ्यार पडटलें. आनी जशें आमगे रुपा जल्मीन सांगलां, तुमकां कापोस्तार जाल्यार तुमी सरकाराच्यान देंवपा तुमी रेडी रावा. जायना हे 27 इलेक्शनां जाल्यार तुमी देंवपा रेडी रावा. हें हांव थांबून सांगता. देव बरें करता. एकूच एड करता सुनील आमचें डिस्कशन जालें सुनील तेन्ना सांगे रिजर्व जावं ना जावं आमची फुडें एक सांगेचे हें आसा रिजर्वेशन जाता जाल्यार एस टी खातीर सुनील आमकां एक आमचो दावेदार म्हणून आमी तेजें नांव फुडें घालतले एक निश्चित डावट कांयच ना. तेजे कडेन तशें डिस्कशनूय जाल्लें आसा. दुसरें म्हटल्यार आमी आयज प्रियोड मतदारसंघान आहा. प्रियोड मतदारसंघात आमी जेन्ना भोंवता हांव फाटलीं 1.5 वर्सां हांगा कॅम्पेनींग करतालो आनी वेरियस ZP इलेक्शन्स आनी बाकी सगळे पार्टीचे कामां तेन्ना आमी पळोवन येयलें की हांगसर एकूच हें आसा की प्रियोड मतदारसंघाचो तांकां हें जाय नेतो जाय म्हणजे लोकल लिडर्स जाय. म्हणून आमी फाल्यां रिजर्वेशन जाता तेन्ना दोन कॉन्स्टिट्युन्सी ज्यो आसा म्हणजे प्रियोड आनी केपें हे डेफिनेटली जातले कित्याक तेंचे सगळ्यांक केपें सांगे केपें आनी सांगे मागीर 3rd नंबराचेर अशें पॉप्युलेशन वायज केपें पयलीं मागीर हे 2nd प्रियोड आनी मागीर सांगे आनी मागीर तुका नुवें बीन फुडलें कितें आहा तें डेलींग ते म्हणटा अशें 4-5 कॉन्स्टिट्युन्सी आहा. बट प्रियोड आनी केपें जे डेफिनेटली जातले. म्हणजे तुमच्या पार्टींतल्यान 2 रिजर्व आहा पळय ते तुमी ऑलरेडी डिसायड केलेले. आनी मागीर दुसरे प्रियोडाचेर आमी कितें म्हणटा की प्रियोडान लोकल कॅन्डिडेट ते म्हणटा तेजेरच आदारून आमी हे प्रियोड मतदारसंघान एक हिंट कसो तुमकां दिता की प्रियोड मतदारसंघान आमचो तडफदार नेता आमचो एक ह्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो नेता तशें आमी डिस्कशन तेजे कडेन चालू जाल्लें आसा. आनी आमकां हे बीजेपीच्या अगेन झगडपाक कोण तरी जाय आनी बीजेपी सरकाराचे दनादन उडोवपाक तेंचे एक धडाकेबाज एक आमचो तडफदार नेता आमी डिसायड केल्लो आनी तो बेगीनूच आवट जातलो हे आमची खात्रीन सांगता.